हांव सिस्टर लुसियाना पिंटो, बेलतांगडीच्या सायमन आनी तेरेजा पिंटोच्या धूव जावन हांव जल्मली. प्राथमीक आनी हायस्कूल शिकप बेलतांगडी संपोवन म्हाका एक आशा आनी उर्बा आसली, कॉवेंतांत रिगल्यार दुसऱ्यांची सेवा करूंक एक बरो अवकाश मेळटा म्हणून. त्याच मापान हांव अर्सलायन फ्रांसिस्कान संस्थाची भरती जावन देवाची सेवा करूंक म्हाका एक प्रेरण मेळ्ळें. ही आशा विजय अडकांत शांती आश्रमांत म्हाका करूंक एक अवकाश संद्राप म्हाका देवान तशेंच म्हज्या वडिलांनी तो वदाक सून दिलो. दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करून तांकां भरोशांच्या किरणांनी तांकां फुलोवंक, तांची मुकली जिणी तांणी उर्जीत करूंक हो अवकाश हांवें बरो करून गळशिलो. तशेंच हांव रिटायर्ड जाल्या उपरांत पाणणेरच्या देव मर्सीच्या भुरग्यां सांगाता तांकां एक बरो अवकाश आनी तांणी मुखार वचोंक तांकां एक अवकाश गळसुचो हो संदर्भ म्हाका पदाक सोडून दिला. तांची मुकली जिणी भरवशाची आनी सगळ्यांक एक किर्ण पाकोवची, दुसऱ्यांक उजवाडावची आनी तांचें जीवन फुडार बरो करून समाजेंत ताणें एक नेकेत्राक ताणें फांकशें तांकां प्रेरीत करून मुकली जिणी हांवें बऱ्या तरान तयार करूंक हो संदर्भ हांवें गळसून जावन आसा. भरवसो.